खबर आसा आता शिगमो सुरू जाला. फाल्यांच्यान आमचे बिचोलचे गडे आसा, मागीर साळांतले गडे. आणि ह्या वर्सा आमचो डिचोलीचो जो शिगमो उत्सव आसा तो आमी 20 तारखेक म्हणजे फुडल्या बेरेस्तारा ठरयल्लो आसा. आणि ह्या वर्सा आमच्या शिगमो उत्सव कमिटीचे तुमकां पयलींच सांगलें तशें सेक्रेटरी आसा आमचे कावन्सिलर गुंजन कोरगांवकर, आमचे ट्रेजरर आसा रामा परब जे लास्ट 3 वर्सां आसा. तशेंच सगळे हे जे म्हणजे शिगमो उत्सवाचे ऑर्गनायझींग जे हे कार्यक्रमाचे ऑर्गनायझींग प्रेसिडेंट जे आसा तो शंकर बेतकेकर. ह्या वर्साचो आमचो प्रोग्राम आसा 20 तारखेक आसा. आणि रूट जो आसा तो वर्साचोच आसा, तो जो आमी वडा कडल्यान सुरू करतले. भायले पेटींतल्यान येतले आमचे, भायले पेटींतल्यान शांतादुर्गा सर्कल, परत दीन दयाल बँके कडेन आनी थंयच्यान मागीर ते ग्रावंडार वतले. थंयचो रूट ऑलमोस्ट सेम आसा. आणि ह्या वर्साचे प्रोग्राम आसा म्हणजे जी प्रायजां आसा जी सरकारान तुमकां खबर आसा, सरकारान जी एक फिक्स एमावंटाची प्रायजां दवरलेली आसा. आनी त्या दिसा 2 कडेन म्हणजे आतांच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आमचो आनी कलंगूटचो बरोबर आसा शिगमोत्सव. सो आमी डेफिनेटली आमची प्रायजां आमी वाडयल्ली आसा. कितली प्रायजां बी आसा ते तुमकां आतां सांगतले. खंयचे कमिटीचे कोण प्रमुख आसा. नमस्कार. डिचोली शिगमोत्सव समिती 2025 जी तारीख ठरयल्ली आसा ती 20 मार्च ह्या दिसा. आणि 20 तारखेक संध्याकाळी 5 वाजता वडाचा वाडा बोर्डे हांगासून हो शिगमोत्सव सुरू जातलो. आणि ह्या वर्सा आमी अशें ठरयल्लें आसा की पयले जे आमी धाडटले पळय ते पथक लोकनृत्य, तेज्या मागीर चित्ररथ धाडटले आनी सगळ्यान निमणें म्हणटा पळय ते रोमटामेळ. आणि तशेंच 5 शिवाजी मैदान डिचोली हांगासर वेशभूषा स्पर्धा ही डिचोली तालुका मर्यादीत तशीच खुली गट ही थंयसर सुरू आसतली. तेचे इन्चार्ज जावन आसा आमचे राजन कडकडे. आणि चित्ररथ ह्या स्पर्धेक जी आमी प्रायजां दवरलेली आसा ह्या वर्सा ती अशी आसा. पयले प्रायज 80,000, दुसरे प्रायज 45,000, तिसरे प्रायज 35,000, चौथे 25,000, पांचवे 20,000 आणि उत्तेजनार्थ 20 प्रत्येकी 5,000 अशें मानधन दिले जातले. रोमटा मेळाक पयले 45,000, दुसरे 30,000, तिसरे 25,000, चौथे 10,000, पांचवे 9,000 आणि उत्तेजनार्थ प्रत्येकी 5,000 रुपया. लोकनृत्या खातीर पयले बक्षीस 17,000, दुसरे 12,500, तिसरे 10,000, चौथे 8,000, पांचवे 5,000 आणि उत्तेजनार्थ 10 प्रत्येकी 4,000. वेशभूषा स्पर्धा खुल्या गटात म्हणजे जो मोठा गट आहे व्हडलो गट 15 वर्सां वरील त्याच्या खातीर पयले बक्षीस 4,000, दुसरे 3,000 आणि तिसरे 2,000. तशेंच उत्तेजनार्थ 7 बक्षिसां 1,000ची दिली वयतली. तशेंच ह्या वेशभूषा स्पर्धांत खुला गटान ल्हान गट केलेलो 7 ते 15 वर्सां ह्या वयात. तितून पयले बक्षीस 2,000, दुसरे 1,500, तिसरे 1,000 आणि उत्तेजनार्थ 7 प्रत्येकी 500 रुपयाची बक्षिसां दिली वयतली. तशेंच डिचोली तालुका मर्यादीत वेशभूषा स्पर्धा घेतली वयतली 2 गटांत. छोटा गट आसतलो पळय धाकटो तो 5 ते 10 वर्सां आणि व्हडलो तो 11 ते 18 वर्सां पर्यंत. हितून धाकट्या गटात जी बक्षिसां दिली वयतली ती पयले 2,000, दुसरे 1,500, तिसरे 1,000 आणि तशीच उत्तेजनार्थ म्हणून प्रत्येकी 500 रुपयाची बक्षिसां दिली वयतली. आणि मोठा गट आसतलो जो 11 ते 18 हितून पयले बक्षीस 3,000, दुसरे 2,000, तिसरे 1,000 आणि उत्तेजनार्थ 7 प्रत्येकी 1,000ची बक्षिसां दिली वयतली. जशें तुम्ही जाणात की ही जी मिरवणूक आसा ती वडा कडसून स्टार्ट जाता. आणि आमी ह्या वर्सा रूट बी असो कांय चेंज करूंक ना, फुडाराची खबर ना. तेन्ना आमी एकूच चेंज केला. ते पयलीं आमी चित्ररथ स्पर्धा रोमटा मेळ पयलीं दवरल्या. पयलीं लोक कला पथक पयलीं वयतले वडा कडसून, तेज्या उपरांत चित्ररथ वयतले. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट रोमटा मेळाक की तेंच्यांनी मदीं चित्ररथ स्पर्धा चालू आसता तेन्ना रोमटा मेळ घेवन येवचे न्हू. कित्याक ते मागीर तेंकाय ते स्पिकराचेर तेंची ती कला सादर करपाक तेंकां प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना इतलेच रिक्वेस्ट आसा की चित्ररथ सगळे गेल्या उपरांतूच रोमटा मेळ घेवन येवचे, तेन्ना ती रोमटा मेळ स्पर्धा चालू जातली. हांव सगळ्यांक मागता की आमचो कावंटर आसा पळय तो जे नोंदणी आसता पळय रजिस्ट्रेशन ती 2 स्टार्ट जातली आणि ती 2 ते 4:30 असो आमी टायम दवरला.
आनी जे 4:30 उपरांत जर कोणी येयले न्हू जाल्यार तेंचे रजिस्ट्रेशन घेवचें वयचें ना. सो आमी स्ट्रीक आसा ह्या वर्सा की 4:30 पयलीं तुमी येवन रजिस्ट्रेशन करचें. संदर्भात एक खुला गट आसा ते बोड्ड्यासून सुरू जातले आनी रोहिदास बाप्पट ताचो इन्चार्ज आसा. छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर जी वेशभूषा स्पर्धा जातली ती डिचोली तालुका मर्यादित पुरती आसतली आनी हे 2 गटांनी आसा, ल्हान गट आनी मोठो गट. तो ल्हान गट आसा तो 5 ते 10 आनी मोठो गट 11 ते 18 आनी हाज्यो प्रवेशिका आमी तारीख 19 संध्याकाळी 4 वाजेपर्यंत आमी स्विकारतले. प्रवेशिका उपलब्ध आसतल्यो राजन कडकडे, ताचो फोन नंबर आसा 7498765400 आनी दुसरे आसा ते रुद्रेश चणेकर ज्यांचे आस्थापना चिलावट पोल्ट्री हाऊस, तांचो नंबर आसा 8806479747 आनी बक्षीस वितरण त्याच दिसा थंयच जातलो. आनी बक्षीस वितरणाक बिचोलचे आमदार ऑनरेबल आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी तशेंच आमचे DYSP जिवबा दळवी ते आसतले आनी इतर मान्यवर आसतले, ते अजून फिक्स सांगना. आनी प्रवेशिका सकाळी डेली 19 तारीख पर्यंत 9 ते 1 वाजेपर्यंत आनी 4 ते 7 वाजेपर्यंत उपलब्ध आसतले. आनी शेवटच्या दिसा म्हणजे 19 तारखेक 4 पर्यंतच आमी प्रवेशिका स्विकारतले. हाचें कारण म्हणजे सगळ्यो ऑर्डर लायन करपा खातीर, नंबर काडपा खातीर आमकां थोडो टायम जाय आसता आनी ऐन वेळा प्रवेशिका आमी स्विकारचे ना. तेन्ना सगळ्यांक विनंती आसा की तुमच्यो प्रवेशिका बेगीनतले बेगीन घेवन वच्च्यो, म्हणजे फाल्यां परवाच्यान उपलब्ध आसतल्यो. प्रिंटिंगाक आसा परवाच्यान ह्यो उपलब्ध आसतल्यो ते 19 तारीख पर्यंत. आनी 19 तारखेक तेच बरोवन आमचे कडेन दिले जाल्यार सुद्दां हरकत ना. 19 तारीख पर्यंत आमी घेतले आनी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन ह्या स्पर्धेक आपलो सहभाग दाखोवचो आनी आमकां कार्यक्रम यशस्वी करपाक सहकार्य करचें.